जात्रेक कसो येयलो प्रोग्राम चालू आसलो ल्हान भुरग्यांचे भरतनाट्यम तेन्ना तो पयलीं देवाचें नांव घेवंक लागलो श्रीदेवी ते देवी देवाचें नांव येता मागीर ते स्टेजीर ती अनावन्स करतले तिका वायट शब्द दिवंक लागलो कॉमेडी बेश्टोच वायट शब्द दिवंक लागलो आनी बेश्टो वचून नाचूंक लागलो स्टेजी फुडल्यान बेश्टो असो पिचेपणा करूंक म्हणून ताका पुलीस आयले आनी ताका सांगलें पुलिशें कोणी सांगलें तो पळय हांगा येवन मातशी मस्ती करपाक सुरवात केला पुलिसांनी ताका विचारलें कितें जालें अशें विचारता तेणी सवयची सुरी काडली आनी पुलिसाचेर 2 पुलिसांचेर हल्ला केलो एक पुलीस 2 लागले एकट्याक ओडलो हांगा फाटा कडेन सॉरी एकट्याच्या हातीचेर ओडली थंय आनी ते तिसऱ्याक हांगा तोपले सो ती दोगां पुलिसांक इंजर्ड केले ते मागीर बाकीचे पुलीस धांवून येयले ताका घट धरले आनी ताका कसोच आयकनासलो तो देवाचें नांव येता आपूण भुरगेकारा कडेन येयला तो आपलें आयकून तरी घ्या तेणीन सुरी ओडपाक कारण पुलिसांच्यान ताचें कितें आसचें ना मेंटली कसो म्हाका दिसता तो तेजे नाजाल्यार जाल्यार ड्रग्स कितें तरी तेजे आसतले कसलो आसतले मायंड तेजी सारकी ना आनी दिसपाकूच तसोच आसलो तो तसो विचित्रच कसो म्हणजे मेंटलीच कसो दिसतालो ते ताका धरून ताका पुलिसांनी घेवन गेले पूण रक्त पुलिसांचे खूब गेले मागीर आमी ते वॉश केले धरले फिमेल मारले आनी ते क्लियर केले सो टोटल 3 पुलीस इंजर्ड जाला 2 पुलीस सो एक इन्सिडंट कितल्यांक टायमींग 5:30 सुमार सो तेजें नांव बीन कितें ना कळ्ळां आमकां काय खबर ना पुलीस आतां फुटेज घेवन गेला तांकां पुलीस स्टेशनाचेर येयला नांव बी खबर ना ताका कोण वळखना ताच्या वांगडा आनी एकटो कोण आसलो म्हणटा जॅकेट घालून ताका आयडेंटिफाय करपाक